शेनवाराच्या दिसा एक भयण रिटा डिसोजा म्हणली मंगळूर तावन दैवीक रित्र मंदिराक शेनवाराच्या मागण्या घेवंक आशेताली. आदल्या तिने म्हाका फोन केला दुसऱ्या दिसा ती रेतेरेक येता म्हणून आनी ती म्हणटा लगभग 1 वर्स जावन दैवीक रित्र मंदिरात ती येता. आनी आयिल्ल्या वेळार तिने हांगासर एक बरें कुमसार जाली आनी एक बरी रेतेर केली. दैवीक अनुभव तिका जालो. ताजे उपरांत वस्ते रेतेरी तिने केल्यो आनी ती म्हणटा दैवीक रेत्र मंदिराक येवन दैवीक अनुभव जडल्या उपरांत तिका देवान स्पश्ट केला तिचे जिवीत दीस ह्या संवसारांत थोडेच मोठवे आनी देवान मेजल्यात. देखून तिने सासणाच्या जिविताक बरी तयारी करीची. आनी अशें ती त्या दिसाय नोव्हेंबर म्हयन्यांत म्हाका ती म्हणाली फाल्यां हांव मागण्याक येतांच फादर. आनी अशें तिणें म्हाका वॉयस मॅसेज आनी सगळी दिवन राती न्हिदोंक गेली. राती सकाळीं उठता आसतना म्हळ्यार ती उठोना तिचो नात उठोन तिका उठोवंक तो गेलो. माय रेतेर मंदिरा वचोंक वेळ जालो. कार भायर आयला. कार तुका राखता म्हणटा आसतना मांय थंय कसलेंच चालन वालन ना. मांयक हालयता आसतना मांय ओमतीच न्हिदल्या. उदकांत घालता आसतना घालूंक त्या चेडक्या जावना. तितल्यार धांवन वचोन दुसऱ्या आपोवन आपयतना सकाळीं म्हळें मांय न्हिदेंतच मरण पावल्या. क्रिस्ताचो मोगतो कसो तो आटापसो विसरूंक कोणाक जाय तो मीत मेर नासलोलो. क्रिस्ताचो मोगतो कावणे तावन खुर्सा पर्यंत मोग ताणें केलो. मोगाचो संस्कार ताणें मोगान आमकां दिलो. क्रिस्ताचो मोगतो. भोव मंगळा सर्गींचे बापा कितलो तुवें आमचो मोग केलाय. तुजे एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत तुवें फाटयलाय. त्या तुज्या पुता थंय आमचो तुवें भरपूर मोग कर. आमच्या पातकांच्या बोगसणें तुवें आमकां दिलाय. आमच्या पातकाची शिक्षा ताच्या कुर्साच्या मरणा थंय तुवें माफी केलाय. ताचे थंय आमकां पुनः जिवंतपणाक आपयलाय. सर्गींचें सासणीक जिवीत तूं आमकां फावो करताय. वय बापा तुवें दिवचें सोडवणेचें उचित देणें आमी व्हडा भावार्थान आनी पातयेन ते स्विकार करूंक आमकां फावो कर. दिव्या वाणी लायव्ह ह्या मागण्याच्या कार्यक्रमाद्वारे सगळ्या मनशाकुळाचेर तुजें आशिर्वाद घाल बापा. तुजें उतर संवसाराच्या पंथान पंथ परगट जावं दी. तुजें राज्य ह्या संवसारांत स्थापन जावं दी. सगळ्या मनशाकुळ माया मोगान एकवटान शांती समाधान येन जियोन दी. तुज्या पुता जेजू क्रिस्त थंय सगळां सुटका आनी सोडून लाभून दी. ह्या दिव्या वाणी लायव्ह कार्यक्रमाच्या विक्षकांचेर आशिर्वाद घाल बापा. तांचे मदें असल्या पिडेस्तांक गुण कर. कश्टतल्यांचे कश्ट हळू कर. जे कितें त्या सवा मागणी तुज्या मुखार दवरता सर त्या मागण्या त्या सामानी तूं तांकां पाव बापा. हे मागणे आमी करता तुज्या पुता आमच्या समिया जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन आमेन आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देव बरो दीस दी तुमकां समेस्ता मोगाच्यान. आज कुरपेचो दीस. कुरपे वयर कुरपा जोडचो दीस. देवान तुज्या जिवितांत व्हरतें आश्चर्यां वेजमेता आनी मेलाग्री करचो दीस. तर चीत दिवन देवाचें उतर आमी आयकवया नियाळ करया आनी त्या देवाच्या उतरां प्रमाणे जियोंक आमी फुडें सरया. आतां आमी घेवया देवाचें उतर. थंयसर लुकाच्या वांजेलांत 20 वस्वरांत 20 वळीर. लूक चॅप्टर 21 वर्स 27. तेदवां मनशा पूत व्हरते पदवेन आनी महिमेन कुपांचेर आयलोलो दिश्टी पडटलो. तेदवां मनशा पूत म्हणजे आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाचो पूत सांतिसेम त्रिंदातीचो दुसरो जण व्हरत्या पदवेन आनी महिमेन मोगाचें कुपांचेर आयलोलो दिश्टी पडटलो. ताका आमी म्हणटा निमाणें येणें अंतीम येणें समयाचें. आनी तो येता आसतना महिमेन आनी वैभवान आमच्या जिवितांत तो येतलो. आनी तो येता आसतना मोगाचें आमी ताका मेळोंक आसा आनी ताच्या सांगता सासनाक जियोंक आसा. पूण समी जेजू केन्ना आमच्या जिवितांत येतलो ह्या विशयान नियाळ करतना म्हाका केदाळ उडास येवचो. नोव्हेंबराच्या 21 तारीखेर शेनवाराच्या दिसा एक भयण रिटा डिसोजा म्हणली मंगळूर तावन दैवीक रित्र मंदिराक शेनवाराच्या मागण्या घेवंक आशेताली. आदल्या तिणें म्हाका फोन केला दुसऱ्या दिसा ती रेतेरेक येता म्हणून आनी ती म्हणटा लगभग 1 वर्स जावन दैवीक रित्र मंदिरात ती येता. आनी आयिल्ल्या वेळार तिणें हांगासर एक बरें कुमसार जाली आनी एक बरी रेतेर केली. दैवीक अनुभव तिका जालो.
ताजे उपरांत वस्ते रेतेरी सयत तिणें केल्यो आनी ती म्हणटा दैवीक रेत्रे मंदिराक येवन दैवीक अनुभव जडल्या उपरांत तिका देवान स्पश्ट केलां तिजे जिवीत दीस ह्या संवसारांत थोडेच मोटवे आनी देवान मेजल्यात देखून तिणें सासणाच्या जिविताक बरी तयारी करीची हर एका सोनवारा म्हणल्यार बरी येतली हर एका सोनवारा बरें कुमसार जातली आनी बरें करून देवाचें उतर आयकून आनी उपरांत म्हज्या लागीं इल्लें उलोवन म्हजे सांगता थोडे पडीन च्या या कॉफी पियोन आनी उपरांत ती पाटी वतली आनी म्हणटली हांवें आतां सासणाच्या जिविताक समयाच्या येण्याक बरी तयारी केल्या आनी अशें ती त्या दिसाय नोव्हेंबरा म्हयन्यांत म्हाका ती म्हणाली फाल्यां हांव मागण्याक येतांच फादर आनी अशें तिणें म्हाका वॉयस मॅसेज आनी सगळी दिवन राती न्हिदोंक गेली राती सकाळीं उठता आसतना म्हळ्यार ती उठोना तिजो नात उठोन तिका उठोवंक तो गेलो माय रेतेर मंदिरा वचोंक वेळ जालो कार भायर आयलां कार तुका राखता म्हणटा आसतना मांय थंय कसलेंच चालन वालन ना मांयक हालयता आसतना मांय ओमतीच न्हिदल्या उदरांत घालता आसतना घालूंक त्या चेडक्या जावना तितल्यार धांवन वचोन दुसऱ्या आपोवन आपयतना सकाळीं म्हळें मांय न्हिदेंतच मरण पावल्या उपरांत पोस्टमॉर्टम करता आसतना डाक्टरांनी म्हळें ती रातीक 2 वरार मरण पावल्या ती राती न्हिदोंक गेल्ली सकाळीं रेतेर मंदिराक येता म्हणून पूण सकाळीं ती 2 वरार देवाच्या घरात ती गेली तिच्या जिवितांत समयाचें येणें जालें आमच्या जिवितांत मोगाचें न्हू केदाळा समयाचें येणें जातलें म्हणल्यार आमी नेणो पूण आमी समी आमच्या जिवितांत येता आसतना तयार रावच जाय देखून समी जेजू आमकां थंयसर म्हणटा लुकाच्या वांजेलांत 12व्या वसरांत 30 आनी 7 वळीर लूक चॅप्टर 12 वर्स 37 तयार रावून समयाक स्वागत केल्लो नौकर भागीस सई पळया तयार आसलो भागीस सई आपलो धनी घरा फाटी येतना जागे रावून तयार आसा तो साकर भागीस सई पूण मोगाचें थोडे पडी आमी न्हिदोन पडोवंक की साध्य आसा झेमेवंक की साध्य आसा देखून म्हाका अवगडास येता हांव बॉम्बे आसतना हांव प्रोविन्शियलाच्या घरा आसलो आमचें प्रोविन्शियलाचें घर एसवीडीचें प्रोविन्शियलाचें घर बँड्रा आसा लिंकींग रोडार आनी थंयसर प्रोविन्शियलाच्या घरांत आसतना आमकां जायते सोयरे येतात पाद्र्याप आमचे रोमातावन आमचे होडील पाद्र्याप आनी सगळे येताना एअरपोर्टार तांकां मुखार वचोंक आसा त्या एक राती एक व्हडलो होडील पाद्र्याप येवचो आसलो ताका मुखार वचोंक एक फादर जोस म्हणल्याक आमी नेमी हारलेलो ताणें वचोंक आसा 12:30 वरां रातीक प्लेन येता विमान येता पाद्र्यापाक स्वागत दिवंक फुलांचो बुक्को दिवन ताका स्वागत करून ताका आमच्या कारार या जिपार बसोवन पाटी हाडूंक आसा घरा आपण हाडूंक आसा तो थंयसर एअरपोर्टार गेल्ल्या वेळार विमानाची गळाय जाली 12:30 वरां म्हणल्यार विमान 1 वर म्हण जालें उपरांत 1.5 वर उपरांत 2, 2.5, 3, 4 वरां तें विमान देंवलें आयलोलो सोयरो 4 वरार विमान देंवतच भायर येतना लगभग 4:30 वरां जालीं भायर येवन पळयतना सोदतना कोणीय दिसना पाद्र्याप देखून ताणें थंयसर एक रिक्षा धरली आनी आयलो येवन डोरबेल दामलें 5 वरार दाराची कांपिणीचो आवाज आयकून हांव धांवलो म्हज्या रूम उक्तें करून उक्तें करता आसतना रोमातावन आयिल्लो सोयरो ताजें बॅग काडून उबें रावन भितर आयला ताज्या हातांत फुलांचो बुक्को येना कांय ना म्हाका बेजार जालें हांवें म्हळें आमचो पाद्र जोस तुमकां आपोवन हाडून गेल्लो म्हळें तो म्हणालो तो कोणी म्हाका मेळो ना हांव रिक्षा धरून आयलो बेजार जालें तक्षण भितर आपयलें उरलेल्या पाद्र्यापांक जागयलें ताका बरो करून स्वागत केलो आनी ताका न्हिदोंक धाडलें ताज्या रूमाक तितल्या भितर आमकां खंत जाली आमच्या पाद्र्यापांक फादर जोस खंय आसा काय म्हणून तक्षण आमी जीप काडून गेल्या जीप काण घेवन एअरपोर्टार गेल्या एअरपोर्टान सगळ्यांतल्यान सोदता आसतना हो मेळना फादर जोस मेळना अकरेक एका कोणशा एक बांक आसलो त्या बांकार कोणगी फुलांचो बुक्को पुटलून धरून न्हिदला लागीं वचून पळयता आसतना तो फादर जोस म्हूण कळ्ळें धरून धरून ताका हालयलें हालयता आसतना अकरेक तो जागो जालो पूण जागो जालो तो म्हणटा हांव कोण हांव खंय आसा आमी ताका सांगचें पडलें तूं फादर जोस तुका आमी एअरपोर्टार धाडिल्लें आमचो एक रामातावन येवचो व्हडलो एक सोयरो पाद्र्याप आसलो ताका स्वागत करूंक तुज्या हातांत फुलांचो बुका ताका दिजें आसलें तो भायर आयलो तूं मेळनातलें पळोवन तो रिक्षार येवन घरा येवन तो रुमांत रेस्ट करता तूं आतां उठ सायबा घरा या सायबा म्हणटा आसतना तो म्हणलो मागीर तो म्हणटा सुरसुरता हांवें म्हजी चूक जाली हांव राखून रावलो 12:30 जालीं 1 जालें 2 जालें 3 वरां जाताना म्हाका इल्ली झेम आयली ताजे उपरांत म्हाका न्हीद आयली म्हाका गोत्तूच ना म्हाका न्हू थोडे फावटी आमकां न्हीद आयिल्ली झेम आयली आमकां गोत्तू ना जावं येत पळया
देखून लोकांच्या वांजेलांत 20:1 अवस्वरान 30:4 वळीर आमी अशें वाचता. लूक चॅप्टर 21:34 तुमचेरच एक 17 दोळो दवरा, कित्याक तो दीस चिंतनांतल्या वेळार पास पडलेल्या बरी तुमचेर येत. फेस्तां मारच्यांत, आमाल पिवण्यांत आनी संवसारी राटावळींनी तुमची अंतस्करणां धाड्डी जातीत. देखून स्वामी जेजू म्हणटा तुमचेरच एक 17 दोळो दवरा. मोगाच्यान आमी 17 दोळो दवरता कोणाचेर? घोवाचेर, बायलेचेर, भुरग्यांचेर, थोडे फावटी आवय बापायचेर, आनी थोडे फावटी शेजारच्यांचेर, आनी थोडी जाण आसात पाद्र्यापांचेर, सिस्टरांचेर, बेसपांचेर. मोगाच्यान तुमचेरच एक 17 दोळो दवरा. हांवें म्हजेरच एक 17 दोळो दवरीचय, कित्याक ह्या संवसारांत फेस्तांक माता कितलीं आमाल पिवण्याक कितले अवकाश आसात, आनी मात न्ही संवसारी राटावळी जायते आसात. आनी तूं आमच्या अंतस्करणांत धाड्डी जावंक साध्य आसात, धाड्डी जावंक साध्य आसा. उडासतलो हो दीस केदाळ येत. जर तर मोगाचें न्हू फाल्यां सकाळीं भितर तूं मरताय म्हण चिंत्या. स्पश्ट तरान सांगलें, देवाचो संदेश आयलो, फाल्यां सकाळीं भितर तूं मरताय. तर तूं कितें करताय? हांवें अशें सवाल बारगणे विचारलां. अशें विचारल्यार लोकांची जबाब कितें? एकल्यान तक्षण म्हणें हांव खंडीत जावन वचून एक बरें कुमसार जाता आनी सगळे म्हज्या पातकांच्या बक्षांनी जोडटा आनी मिसाच्या बलिदाना वांटो घेवन कुमगार घेता. नितळ निर्मळ काळजान हांव सम्याक स्वागत करता. आनी एकल्यान म्हणें फादर हांवें पवित्र पुस्तक वाचूंकूच ना, हांव बरें करून पवित्र पुस्तक वाचता, हांवें येद्दोळ वाचूना. देवाला गेला देव विचारूंक एक पटी तरी पवित्र पुस्तक वाचलो की म्हणून पवित्र पुस्तक वाचता. आनी एकल्यान म्हाका म्हणें फादर हांव दिंबयेर पडोन हात वयर करून मागणें करता. आनी एकल्यान म्हणें भोव पयस सक्रामेंता मुखार वचून मागणें करता. आनी एकल्यान म्हाका म्हणें हांव म्हज्या कुटुंबांत जायत्या जाणां कडेन उलयना, तांचे लागीं राजी जाता, तांकां फोन करता, हांव राजी संधान करता. कितेंय सोडवणें जाल्यार हांव तांकां बक्षितां या तांचे कडेन बक्षांनी मागता. तितले आनी एकल्यान म्हाका म्हळें म्हज्या जिवितांत वय हांवें एक बरें करून सक्रामेंता मुखार बसायची म्हणून जायते पटी चिंतलें. हांव बसोना, हांव सक्रामेंता मुखारच वचून बसून थंयसर उपवास प्राचीत करून अकरेक हांव फाल्यां मरोंक तयार जाता. मोगाचें न्हू बरे निर्णय तुमी घेतले, बारी बरें. पूण एक पाड खबर कितें म्हळ्यार तो दीस केदाळा येता, खंयच्या दिसा येता, खंयच्या वर्सा तुमच्या जिवितांत येता म्हणून मोगाचें न्हू देव आमकां सांगिना. ह्या मनशां कोणाकच तो कळना, कोणी सांगूंक शकना. तो दीस अवचित आमच्या जिवितांत येता आसतना मोगाचें न्हू आमी तयार जायचें. आमकां आसा एक आद्वेंत काळ नाताला पेस्ताच्या पयलें आद्वेंत काळार सोमिया जेसूचे पयलें येणें 2000 वर्सां पयलें तो जल्मोन आयलो तें नियाळकन आमच्या अंतीम येण्याक आमी तयार जायचें. पयलें येणें नियाळकन अंतीम येण्याक आमी राखून रावचें. परवां आतां करेज मातसो काळ येता आसतना पास्कां फेस्ताक सोमिया जेसूच्या पुनर्जिवंतपणाच्या फेस्ताचेर सोंग आमी तयार जाता आसतना आमी सोमियाक मेळाचें जाल्यार आमचें पुनर्जिवंतपण जायचें, आमच्या पातकांच्या बक्षांनी मेळाचें. देखून आमी ह्या संवसारांत उपवास प्राचीत करून बरें करणे आदान सोमियाक मेळोवंक मोगाचें आमी तयार जायचें. संवसारांत घडचीं घडिता मोगाचें आमकां विविध तरान सत्राय सांगतात. ह्या दिसांनी आमी आयकलें ते एक जाण भुरगे नांवक म्हूण गेले, ते 20 जाण बुडोवन मेले. तांचे पैकी एकलो एक्सपर्ट उपयोनच्यान गोल्ड मेडलिस्ट जाल्यार थंयसर वेणूर म्हणल्या लागीं एका न्हंयच्या काठांत बुडोवन मेलो. तेका जाणां भुरगीं पिकनिका म्हण आयलीं मैसूर तावन, हांगासर रिसॉर्टाक गेलीं, तांकां उपयोग येना. पूण त्या रिसॉर्टांत आसल्या एका स्विमींग पुलान वचोन उजो म्हण ती बोट घाला जाल्यार तीं गेलीं. केवल 4 फीट गुंड आसलें. 4 फिटांच्या गुंडायंत ही 5.5 फीट उबार आसलीं चेडवां. ते जाणां बुडोवन मेलीं. कशें मोगाचें आमी नेणाव आमच्या मरणाची घडी केदाळा खंयच्या स्थितींत आमकां येतली म्हणून. एकलें तरणाटें ताका काजाराचें कार्य आसलें, तें इन्विटेशन कार्ड दिवंक गेल्लें. तें रस्त्यार गुंतना स्कीड जावन पडलें आनी ट्रेलर लॉरी ताचे टायर ताच्या माथ्या वयर वता आसतना ताचें माथें सगळें पिटो जालें. ताणें पोस्ट ग्रॅज्युएशन सयत केलां, नांव वाडतीक तें. पूण काजार जावन केवल 1 म्हयनो आसलो ते मरण पावलें. आनी एक तरणाटें ताचें शिकाप जालें, लेक्चरार जावन काम करता. दनपारां जेवण जाल्लेंच ताका जेवणाक थंय फूड एलर्जी जाली. ताचे गळ्याक ताका चोक जाल्ल्या बरें जालें. आस्पत्रे व्हेलें, थंयसर अनकॉन्शियस असलें. 3 दिसां उपरांत मरण पावलें. मोगाचें कितले जाणां अचानक मरतात न्हिदेन. थोडीं एक्सिडेंट जावन मरतात आनी थोड्यांक अचानक कॅन्सर पिडा येता आनी मरतात आनी हार्ट एटॅक जावन मरतात. मोगाचें आमच्या जिवितांत केदाळा मरण येतलें म्हण नेणाव.
आनी संवसारांतली मोगाचें न्हू घडितां ह्याच दिसांनी फेंगाल म्हणलें एक व्हडलें सैतें तुफान आयलें. कित तसो लोक तामिळनाडून मेलो, आमच्या कर्नाटकांत बेंगलोर आनी आसपास लोक मेलो. हाजे पयलें सुनामी आयलें जाणा, एक 20 वर्सां पयलें 2 लाखाचे चड लोक मोगाचें न्हू थंयसर आमच्या तामिळनाडूंत मरण पावलो. तामिळनाडू आनी दुसऱ्या गांवांनी मरण केदाळ येता म्हण आमी जाणा. हें कोरोना वायरस आयल्या वेळार कित तसो लोक सगळ्या संवसारार मेलो. लूक चॅप्टर 21 वर्स 25 लुकास एवांजेल 20 आनी 1 20 आनी 5 म्हणटा, सुर्याचेर संद्राचेर आनी नखेत्रांचेर खुणा दिश्टी पडटल्यो, भुंयचेर दर्याची आनी उसांबळ लारांची गाज आयकतली, लोक भियान खंगाल जातलो. ह्या दिसांनी आमी आयकता विशेष वत, थोड्या गांवांनी विशेष हिंव. आनी मात न्ही सायंटिस्ट विज्ञानी म्हणटात आमची भुंय गेल्या ते एक 10 वर्सां जावन चड मालवल्या. आमची भुंय लगभग 23 डिग्री मालवून आसा अशी मालवल्या. पूण ह्या दिसांनी 35 इंचस आनीकी चड मालवल्या. म्हळ्यार भुंयचेर दबाव पडून आसा. कित्याक संवसारार मनशांचो संख्या जनसंख्या वाडला. सांगातास मनीस उदका खातीर बोरवेलां काडटा गुंड आनी भुंयत जायते तरांचें मेळेपण वाडलां. पोल्युशन हॅज इन्क्रीज. देखूनय जावयेत भुंय थोड्या वर्सांनी नाश जावंक साध्य आसा. ती नाश जातना आमी नाश जातले. हांव मोगाचें न्हू देवान आमकां रस्ताना ताज्या सुरपाय आसा ताजे सारकें आसा रावन रचलो. पूण मनशाक देवान कितें दिलें? स्वातंत्र्य दिलें. देखून सिराकाचो बूक म्हणटा 15 वर्सर 14 बिवळ सिराक चॅप्टर 15 वर्स 14 आरांबाक देवान मनशाक रचलो आनी मनशाक स्वता निर्णय करचे खातीर ताका स्वातंत्र्य दिली. देखून ही स्वातंत्र्य मनीस थोडे फावटी वायटाक वापरता. हेरांक नाश करचे खातीर, हेरांक चिकून करचे खातीर, हेरांचेर अत्याचार करचे खातीर, हेरांचो जागो भितर घालचे खातीर आनी आपणाक चड आनी चड ग्रेस्त करून आपणा थंयच सूख भोगचे खातीर जावंक पुरो असलें खोटेपण ह्या संवसारांत वाडत येता आसतना मोगाचें न्हू देव मनशांची झडती करूंक आशेता. देखून मोगाचें आमी निधन पडचें नाका. मार्काच्या वांजेलांत आमी वाचता 14व्या वर्सांत 40व्या बडीर मार्क चॅप्टर 14 वर्स 40 परतून स्वामी जेजू आयलेल्या वेळार शीस निधन पडलेले ताका दिसले. ते तितले निधेन पिकलेले आनी ताका कितें जाप दिवची म्हणून तांकां कळ्ळें ना. तितले निधेन पिकलेले तांकां कितें जाप दिवची म्हण कळ्ळी ना. तर मोगाचें न्हू आमी फेस्तां करच्यांत, आमाल पिवण्यांत आनी संवसारी राठे वळीन आमी आमचें अंतस्करण दाड्डें करून घेतलें जाल्यार स्वामी दिश्टी पडटना, स्वामी आमच्या जिवितांत येताना ताका जबाब दिवंक आमकां कळची ना. देखून मोगाचें आमी जागे जावया आमच्या जिवितांत, आध्यात्मीक जिवितांत. कशें आमच्या जिवितांत जागे जावन जियेत. आतां नवें वर्स मुखार आसा आमच्या 2025 हें जुबलेवाचें वर्स जावन आसा. कशें आमी जागे जावन ह्या वर्सा जियेत. पयलें मोगाचें आमी उडा सोरया. लेट अस रिपेंट अँड सीक फॉरगिवनेस. आमी मोगाचें पातक रडया आनी देवा कडचें बोगसाणें मागया. दुसरें लेट अस डीपन आवर फेथ. आमचो भावार्थ गूंड करया, खोलाय असो करया, चड आनी चड देवा विशयांत आमी जाणा जावया. देखून ह्या वर्सा चड आनी चड नव्या वर्सांत चड आनी चड रेतेर आमी करया, चड आनी चड मागणें करया. ह्या वर्साच्या अकरेक 2024 ह्या वर्साच्या अकरेच्या दिसा 31 डिसेंबर सगळ्या रातीचें जागरण आसा. 26 वरांचें मागणें आसा. ते मागण्याक आमी येवया. मात न्ही थंयसर जानेवारीच्या 17 आनी 18 तारखे ब्रदर टी.के. जॉर्ज उडास करून 2 दिसांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाचे फेस्त आमी करया. 17th आनी 18th जानेवारी फ्रायडे आनी सॅटर्डे रावूंक रावया हांगासर. 2 दिसाचें मागणें करया. आनी ह्या जुबलेवाच्या वर्सा चड आनी चड बऱ्यांतले बरे रेती आयोजीत केल्या डिवायन कॉल सेंटरांत. तुमकां वेळ मेळ्ळ्यार आमचे वेबसायटीर वचा www.dccmulki.in. रेतेरेचो विभार आसा. चड आनी चड रेतेऱ्यो करया. चड आनी चड सोम्या विशयान जाणा जावया, सर्गींच्या राज्या विशयान जाणा जावया, सर्गा विशयान जाणा जावया, संवसारा विशयान जायते जाणा जाल्या मोगाचें न्हू. पूण संवसार अंत जातलो. तिसरें जावन आसा देवाचें उतर चड आनी चड वाचत्या. क्रिस्तांव न्हय आसले हिंदुवांचे, मुस्लिमांचे, बुद्धिस्ट फारसी देवाचें उतर वाचतात, पवित्र पुस्तक वाचतात. एके फावटी न्ही 2-3 फावटी वाचतात. तूं पवित्र पुस्तक वाचलाय की ह्या जुबलेवाच्या वर्सा एक फावटी तरी देवाचें उतर वाची जाय म्हणून तुज्या काळजांत एक दृढ निर्धार घे. चवथें जावन आसा दायळाच्यो करण्यो कर. म्हूण हो बूक 19वा वर्सर 17वी वळ म्हणटा. बूक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 19 वर्स 17. जो कोण दुबळ्यांचो मोग करता देवाक रीण दिता आनी देव ताका फारीक करता. कित्याक देव कोणाचो ऋणकारी रावना. म्हाका दुबळ्यान दिली
देव सर्गुक्तकान आशिर्वाद घालता. म्हज्या जिवितांत हांवें अनुभव केला. म्हजे कडेन चड ना, म्हाका म्हयन्याक एक 3,000 रुपये पॉकेट मनी मेळटा जाल्यार म्हयन्याक हांवें तांतलीं कोणाक दुर्बळ्यांक काजर जावंक जायना तसल्या चेडवाक या चेड्याक काजरा खातीर हांवें दिल्यात. आनी तेन्ना दिल्ल्या वेळार म्हाका उणें जावन आनी कोणें म्हाका ते दिल्यात. आनी कोणाकी आस्पत्रेन जायतो खर्च 10, 12 लाख 15 लाख तांच्या वखदा खर्च आसा. हांवें म्हजे कडेन आसलें या कोणा कडेन इसार इल्लें दिल्यार एक थोडे हजार घेत 1 लाख दिल्यार देवान म्हाका तितलेच पाटीन दिल्या. ताचे बरोवन चड वम तांच्या मापान दिवन आनीक चड दान धर्म करूंक देवान फोव केला. तूं कांय देव उणें करचो ना. ह्या जुबलेवाच्या वर्सा आमी चड आनी चड दान धर्म आमी करया. 5वें आमच्या सालवासांव खातीर देवा घरकां आनी होगळाप दिया. पयलें सालवासांव जण घेवया आनी ते सालवासांव सोडून आमकां दिल्या. ह्या संवसारांत मोगाचे न्हू कितलेशे जाण क्रिस्तांव वळखनात. हांव आनी तूं वळखता देखून देवा घरकां आनी होगळाप दिया. केवळ वळखल्या पावना खरेपणी आमची जिणी बदलून देवाक मानवांच्या बरें जियेवया. 6वें जावन आसा राजी जावया आनी बक्षया. लेट अस फॉरगिव, लेट अस रिकन्सायल. आमच्या भावा कडेन कोटमाच्या सांद्यां कडेन शेजारच्या कडेन मोगाच्यान झगडून कोर्ट कचेरी पुलीस स्टेशन म्हणून धांवचें नाका. एक इल्लो जागो एक कुडको जागो गेल्यार वडणी, आमचे इल्ले भांगार आमी होगडायल्यार वडणी, आमचे इल्ले पयशे कोणें आमचे लुटल्यार वडणी तांकां बक्षया. कित्याक सरकार आमकां इनाम आसतलें, कीर्त मान महिमे आमकां आसतली. आनी 7वें जावन आसा सोमयाच्या येण्याक बरें करून राखून रावया. लेट अस वेट फॉर द कमिंग ऑफ आवर लॉर्ड जीसस. उडास आमी करया. लुकाचो वांजेल 12:30-7. लूक चॅप्टर 12:37. आपलो धनी घरा पाटी येता आसतना जागे रावून तयार आसा तो नौकर तो सेवाक बागीस सई. म्हाका न्हू आमी आमच्या जिवितांत उडास करया. सोमयाक उलो मारल्या वेळार सोमी आमच्या जिवितांत विशेश आशिर्वादान बेसांव दिता. सॅमसन कॉयल्लो म्हणटा एकलो तरणाटो म्हळ्यार काज जाला भुरगीं आसात शिपाचेर काम करतलो. ताका पाटीच्या खाण्याची विशेश दूख आयली. थंयसर दाक्तरांनी म्हळें तुका स्लीप डिस्क आसा आनी तुका काम करूंक जायना, तुवें जाता इतले बेगी पाटी वचची आनी तुका परतून येवंक कामाक येवंक जायना. आनी तो रडोंक लागलो. आनी ताणें ताच्या बायलेक सांगता आसतना बायल हांगासर येतरी येता तिणें ताका दैवीक रितीन तेच्या आराधन आनी मिसाचें बलिदान धाडलें आनी म्हळें सदां तूं पळय देव तुका गूण करता. आनी तो शिपार आसलो जायते ताका रीण आनी आसा देखून ताका घरा येवंक मन ना. काम गेल्यार आनी मुकल्यो भुरग्यांचें शिकपाक कितें करचें म्हणून आसलें ताका. जेन्ना दैवीक रितीन तेच्या आराधन पळयलें मिसाचें बलिदान पळोवंक सुरू केलें दिंबेर पडून मागणें सुरू केलें. तो म्हणटा ताच्या पाठीच्या काण्यात एक शांती समाधानाचें एक वारें वाळिल्ल्या बरें जालें. सोमयान जेजून देवान ताका आपडलेल्या बरें बगलें. त्या दिसान फाटीच्या गाण्याची दूख न पयस. आनी तो दाक्तरा म्हणटा म्हजी आतां फाटीच्या गाण्याची दूख न पयस जाल्या. दाक्तर म्हणलो खंय त्या शिप्पराचेर आसलो ह्यो अजापुसय. आनी ताच्या उपरांत ताका सगळें काम करूंक कितें उखलूंक आसा झाडाचें सगळें करूंक जालें. पूण सदां न्ही ताणें आराधनांत वांटो घेवंक सुरू केलो. पयत पुस्तक वाचूंक सुरू केलो, मागणें करूंक सुरू केलें. अशें सामसांव कळलो. अजापानी बरो जालो मात न्ही ताका सांबाळी चड जालो. प्रमोशन सयत मेळ्ळें. आनी एकले थंयसर म्हाका सांगता लाविना आनी सँड्रा हे फोन करून तांकां सांगता तिंगे दाळ देवी केलो रितीन तेच्या आराधनान मिसाचें बलिदान पळयतात. बाबांची बायल्यो ते जाजाव म्हणटात पळय ती तांकां 14 जाणां भुरगीं आहात. ते म्हणटा देवा लागीं मागल्या उपरांत तांचे 4 भुरग्यां मेडिकलान सीट मेळ्ळ्या. मस्त पयशे खर्च आहात न्ही दाक्तर शिकयत जाल्यार. ते म्हणटा सगळ्या पयशांची विलावरी देवानच केल्या. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. आनी ताचे पैकी एका भुरग्याक पोस्ट ग्रॅज्युएट वय MD करूंक सयत मास्टर्स इन दॅट मेडिकल सायन्सीस करूंक सयत देवान तांकां मेरीट सीट मेळच्या बरें केल्या. तूं देवाक उलो मारताय देव तुजे सर्गुक्तकान आशिर्वाद घालतलो. दोळे दांपून तूं मागणें कर. बोमगळा सर्गीचे बाबा आमी तुका काळजांत अर्घ आनी होगळाप दिता. आज तूं आमच्या लागीं उलयलोय दिव्या वाणी लायव्ह ह्या मागण्याच्या कार्यक्रमाद्वारे तूं उलयलोय. तुजे संदेश आमकां दिलाय. ह्या कार्यक्रमाच्या सर विक्षकांचेर आशिर्वाद घाल बापा. जो कोण तुका उलो मारता तांचेर आशिर्वाद घाल बापा. तांकां बरी भलायकी दी, सुटका सोडवण दी. शिकच्या भुरग्यांक बरें करून शिकोवंक जाणवाय उगडासाची सकत बरें करून शिकोवन बरो फुडार आसा करी जाय म्हणलें वरती हुमेद तांच्या काळजांत घाल. तरणाट्यांक बापा सर वायट सवय सोड बरें करून तांची तालेंतां वर्जीत कर. बरें काम कर, बरो दीस पडटा ग्रास सोडूंक बरें काम तांकां फोव कर. कामाच्या जाग्यार प्रमोशन तांकां फोव कर. आर्थीक आशिर्वाद बेसांव तांकां फोव कर. वेळार जिविताचो सांगातीन फोव कर. तरणाट्यांक बापा देव आपण स्विकार कर. याजाक जावन सिस्टर जावंक रिलिजियस जावंक मिशनरी जावंक कितून तांकां आपण दी बापा. तुज्या भुरग्यांक काजारी जिवितांत भुरग्यांचे देणे वेळार दी. भुरग्यांनी आवय बापाय विधेय जायचें कर, खालतें जायचें कर. घोवा बायलेन एकामेका बगसून संपूर्ण तांकां मोगान एकवटाचें कर. हर एका कुटुंबांत बापा तुज्या आशिर्वादांनी बेसांव फोव कर. सदांच तुज्या मोगाच्या भुरग्यांक जें कितें गरजेचें तें सगळें दिवन तांकां तो दोशी कर. हें हांव मागतां सोमया जेजूच्या भोव पवित्र नांवान आमेन. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं आनी तुमचें सवें आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत
आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू आमेन. मोगाच्यान तुमकां देव बरें करूं. येवया वाणी लायव्ह ह्या कार्यक्रमांत तुमी मोगान वांटेली जाल्ल्या खातीर. ह्या कार्यक्रम चलोन वरचो ह्या हाचे खातीर वावरचो जावन आसा आमचो भाव विनोद गंगोळी. ताच्या सर्त्या सांब आसा, ताच्या पत्नीच्या भुरग्यांच्या ताच्या कुटुंबाच्या सर्त्या सांब आसा ती आमी सांगाता मेळोन आमी मागया. म्हजें नांव हांगासर आसा, म्हजें फोन नंबर आसा, आमचे वेबसायटीचे नंबर आनी ईमेल आनी सगळें आसा. केदाळा देवी कोलो रेतेर मंदिराक रेतेर करूंक येया. हांव तुमकां मोगान स्वागत करता. देव तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालून दी. प्रेज द लॉर्ड.